John chapter 15 verse 16. तुम्ही म्हाका विसरून काडूंक ना, हांवें तुमकां विसरून काडल्यात. तुम्ही भायर सर वचून फोळ दिसय, उरचे तसले फोळ दिसय म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुम्ही मागता ते सगळे तुमकां दितलो. Jeremiah chapter 1 verse 5. आवयच्या कुशव्यान तुका रसच्या आदी तुजी म्हाका वळख असली. तूं जल्मोच्या आदी हांवें तुका पवित्र केलो. राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो. Hebrew chapter 12 verse 14. सकटा लागीं समाधानान जियोंक आनी बागेवंत जावंक सोदा. तवळ मात्र सोमयाक तुमी पळोवंक सकतेल्यात. Isaiah chapter 9 verse 1. काळोखान चलतेल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टीक पडलो. मरणाच्या सावळेच्या देशांत रावतेल्यांचेर एक उजवाड फांकलो. Isaiah chapter 9 verse 6. ताचो अधिकार वाडत गेलो आनी ताच्या राज्यान सदांकाळ शांती आसतली. दाविदाच्या सिंहासनाचेर बसून तो आपले राज चलयतलो. आतां तो नितेकाळी न्याय नितीन आनी प्रामाणीकपणान ते राज तो थीर करतलो आनी सांबाळतलो. दळबारचो सरेस्पर आपल्या मोगाच्या बळान हे सगळें करतलो. Isaiah chapter 6 verse 3. पवित्र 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 दळबारचो सरेस्पर देव, सगळो संसार भरला ताच्या वैभवान. Psalm chapter 130. गुंडायेतावन सरेस्परा हांव तुका उलो मारतां. सोम्या आयक म्हजो ताळो. म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीत दिव. आमचे गुन्यांव तूं मनान धरशी जाल्यार सोम्या कोण वाचून उरात. पूण तुजे लागीं आसा बक्षणें, ह्या पासत लोक तुजी भक्ती करता. सरेस्पराचेर हांव विश्वास दवरतां. म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता. पांत्याक आशेन रावतल्या पहारेकारा प्रासड आत्मो म्हजो सरेस्पराक आशेता. पांत्याक आशेन रावतल्या पहारेकारा प्रासड इस्रायल सरेस्पराचेर विश्वास दवरूं. कित्याक सर्वेस्परा कडेन आसा काकूळट, ताचे लागीं आसा तारणाची भरती. इस्रायलाक तो सोडयतलो, सगळ्या ताच्या पातकांतलो. John chapter 1 verse 29. दुसऱ्या दिसा आपणा सरशी येतेल्या जेसूक पळोवन जुवावन म्हळें, पळया देवाची शेळी, संवसाराची पाप काडटा ती. Ephesians chapter 4 verse 2. सदांच ल्हानवी बोळी आनी सोंसणीक जावन चला. एकामेकाचे चढवणे तुमी मोगान सुदारसून व्हरा. Ephesians chapter 4 verse 3. पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायल्यान एकामेकांतय समाधानान जियोन हो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा. Psalm chapter 119 verse 133. तुवें बसायलाय त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ. वायट म्हजेर जैत वरिना जावं. Psalm chapter 119 verse 101. वायटाच्या मार्गार पाय दवरूंक म्हाका दिव नाका, कित्याक तुज्या उतराक हांव पाळो दितां. Psalm chapter 109 verse 26. पाव म्हाका सरेस्परा म्हज्या देवा, तुज्या विश्वासी मोगान म्हाका निवार. 1 Corinthians chapter 3 verse 16. तुमी देवाचे मंदिर आनी देवाचो आत्मो तुमचे ते बिडार कर नासा म्हूण तुमी नेणान. Numbers chapter 6 verse 25 and 26. सरेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांकूं. सरेस्पर आपले मुखामळ तुका दाखोवं आनी तुका शांती दिवं.